त्या भितर गेलेले झाडां लावपाक भितर गेलेले कित्याक लागून दिसलें तुमकां झाडां लावची जागो आमचो जाग्यान आमकां झाडां लावपाची आसली कारण कशें आसा सरावंडींग जे तुमी पळयला तितून सगळे तेणी नश्ट करून उडयल्ले आसा दोंगर कापलेलो आसा झाडां जी आमची पयलींची काजी काण्णां चुन्नां बीन कितें कसली कसली झाडां जी आसली वखदाची झाडां आसली पळय ती सगळी नाशाडी करून उडयल्ली आसा सो आमी गांवच्या लोकांनी डिसायड केलें की जे आमचे जे मारून जे काबार केल्लेले आसा पळय ते आमी परत उत्पन्न करपाचे कारण आमचे फुडले पिळगे खातीर आमकां जाय ते कारण आमी जी चुन्नां काण्णां काजी मुट्टे जे आमी पयले आयज जे हांगासर तुमी पळयता पळय ते जर फुडें कंटिन्यू चल्ले जाल्यार ते आमच्या भुरग्या बाळांक पळोवंक मेळचें ना तांकां फक्त फोटवांनी पळोवचें पडटलें की काजी म्हण कितें ते चुन्नां म्हण कितें जावं फाल्यां मुट्टे म्हण कितें आसा पळय न्हू ते भुरग्यां जे ल्हान ल्हान भुरगे आहा पळय तांकां फोटवांनी दाखोवचें पडटलें आमकां की बाबा आमचे कडेन अशें अशें आसलें आतां हे सगळे हे कोण लोदा हावजींग कोण येयल्लेलो आसा पळय तेणी हे सगळे काबार केल्लेले आसा कितली झाडां लायल्या आनी कसलीं झाडां लायल्या 150 सुमार आतां झाडां लायिल्लीं आसा आमी थोडी वखदाची आसा फळांची आसा भितर आनी धुपाची म्हण तशी आसा वडाची झाडां आसा काजीचे रोंपे आसा आंब्याचे काजी भिण्णां गुलमोहर मागीर कवाथे लायला मागीर सायलो लायला आनी गावठी झाडां लायल्या गोंयची झाडां पणस सुद्दां लायलेल्या पणसाची बियो बीन घातलेल्या पोणो कितले प्रॉपर्टीन लायला तुमी 2 प्रॉपर्टी लायला सध्या आमी 169 आनी हांगा 149 सर्वे नंबर 149 हय टोटल आतां पळय ह्या आतां आमी 150 लायला फुडें आतां फुडल्या आयतार आमी दिसान दीस आमी येतले हांगासर येतले तर कितल्यो प्रॉपर्टी आहा भितर सगल्यो 77 टोटल टेनंटेड 66 अशें 76 तो तुमी आतां आयतारा येतले आनी ना डेली येतले आमी आयतारा अशें न्हू आमकां डेली येतले आमी जसो आमकां झाडां लावपाचे जायदाची आतां झाडां लायला आसा पळय तेंची आमकां काळजी घेवपाक जाय तेज्या प्रमाणे आमी येत रावतले हांगा तो तुमकां तेणी सांगला तुमकां परमिशन दितले म्हणून एंट्री भितर परमिशनाची एक्चुअली कायद्या प्रमाणे हेंच्या परमिशनाची आमकां गरज ना कारण आमी आमच्या प्रॉपर्टीन वयता हेंच्यांनी इल्लिगल कंपाऊंड बांदलेले आसा ते कंपाऊंड आमची पंचायत एक्शन घेयना ते कंपाऊंड मोडपाक जाल्यार आमकां हेंच्या फुड्यान हांगा परत येवपाची गरज ना आमच्या घरा कडसून आमकां हांगा डायरेक्ट येवपाक वाट आसा म्हणजे तुमी म्हणटा ते सकयलच्यान समज तर हें ओपन करीत तें कंपाऊंड जाल्यार तुमी म्हणटा वाट तुमकां ते सायडल्यान सारकी जाता सारकी आमची रेग्युलर वाट ती तुमकां आमी जाय जाल्यार दाखोवंक शकता कारण आमचे सगळे वाटेनसून तश्यो वाटो आसा भितर येवच्या खातीर आमच्या प्रॉपर्टीन येवच्या खातीर हेंच्यांनी कंपाऊंड घातला आनी सगळे आमचे वाटो ब्लॉक केल्लेले आहा म्हणून आमकां अशें येवचें पडटा नाल्यार आमकां अशें येवपाक हे वाटेन येवपाची आमकां गरज नासली तो सरकारा कडेन तुमची मागणी कितें आसतली जेन्ना पळय आतां सरकार म्हणटा कितें 10 लाख झाडां लावची आनी तुमी एक मोहीम चालू केलेली आहा हिंगा झाडां लावपाची तर दिसना सरकारान तुमकां सपोर्ट करता म्हण ह्या मोहिमा बाबतींत कसो सपोर्ट करता सरकारान हे सगळें काबार केला मरे आतां आमी सरकाराक सपोर्ट करता ही झाडां लावन म्हणजे उलटें जाल्लेलें आमी सरकाराक आतां ही झाडां लायला पळय सरकारची झाडां लाय सांगता पळय आमी लायिल्ली आहा त्या हितूनसून तुमकां दिसून येतलें की आमी सरकाराक सपोर्ट करता झाडां लावन एनवायरमेंट वाचून एनवायरमेंट पळोवंक वचल्यार सरकारान काबार केला सरकारान तेका परमिशन दिवन हे सगळे काबार केल्लेले आसा तर दिसता ह्या फुडें जे पळय ते कंपाऊंड इल्लीगल आहा पळय तेजी कारवाई जातली म्हणून कारवाई जावपाकूच जाय आनी करपाकूच जाय त्या पद्दतीन आमी लिगली आमी आमचें जें काम जें कितें आसा पळय तें आमी चालू केल्लेलें आहा तें कशें आसा आतां तुमीच आयकलां फाटल्या दिसांनी पंचायत डायरेक्टर म्हणटा आपल्याचे हात बांदलेले आहा तशें प्रत्येक डिपार्टमेंटांनी तेंचे हात बांदलेले आहा कारण तेजे खातीर हो प्रोसेस जो आसा पळय तो स्लो जाता तो कितें आसा तो ज्या पद्दतीन जावपाक जाय पळय लोकांचेर जो अन्याय जाता तो सॉल्व जावपाक जाय पळय ते जे स्पिडीन जावपाक जाय ते स्पिडीन जायना डिस्ट्रक्शन करपाक स्पीड फास्ट आहा डिस्ट्रक्शन करता पळय ताका स्पीड फास्ट आहा पूण ते वाचयतलो जाल्यार जी स्पीड ना तेजी स्पीड देंवलेली आसा तो नाशाडी करपाक म्हणटा तुमी ह्या सरकार फुडें आहा हय हेजेसून पयले आपल्यान दिसून येता तर जेन्ना ती भाशणां जाता की झाडां लावची एक पेड माँ के नाम तेजेर मागीर तुमचें कशें कितें एक पेड माँ के नाम हे म्हणटा पळय पूण आमच्या ज्या आज्यांनी पणज्यांनी त्यांच्या वक्तार त्यांच्या आज्या पण एका आवयक जी लायिल्ली पळय झाडां ती हेंच्यांनी नाशाडी केल्ली आहा न्हू त्यांच्या वक्तारू एक पेड माँ के नाम अशें आसलें दिसता न्हू म्हणून हेंच्यांनी इदी व्हडली झाडां लायली आनी इदी व्हडली जाल्या ती आनी आमकां दिसता हे पळय इदी व्हडली जंगलां जी जाल्या पळय ती तेन्ना लायल्या आसतली आमच्या आज्या पणज्यांनी न्हू पूण आतां हे कितें म्हणटा ती झाडां मारता आमच्या आज्यांनी बीन लायिल्ली आहा पळय ती झाडां मारता आनी आतां म्हणटा एक पेड माँ के नाम ते केन्ना मागीर तर ते हे उलपण वयतले सगळे हे आहा पळय सद्याक आहा पळय ते नाशाडी तेच नाच जातले मागीर फुडें आनी ल्हान फायदो कितें म्हणटा ह्या सरकारा कडेन जाल्यार कसलीच अपेक्षा ना
फक्त यांचे जे प्रोपोगंडा चाललेला की इतकी झाडां लायतली तितकी झाडां लायतली, लास्टाक कित्याक झाडां लायल्यो जात जाल्यार तेची कुयदाद घेवंक जाय. आयज तो कित्याक सगळे मंत्री येतले एक लायतले पर्यावरण दीस म्हणून, फाल्यां एका पाणी कोण घालतलो, फाल्यां आसतले हे आसचेच ना, म्हणजे देखरेख करपाक मागीर कोण ना, कोण ना, म्हणजे ती लायले तितल्या कुसता थंयसरूच वर्ल्ड एनवायरमेंट डे तितल्या पुरते उरतलें तें. इतक्यात पुरती. तर आयज एक हें आमकां दिसून येयलें पळय, जेन्ना तुमी एंट्री मारूंक सोदताले पळय तेन्ना तुमची कागदां जाल्ली तुमचे कडेन, टेनंट आहा पळय तेंकांच अलावड आहा एंट्री, उरलेल्यांक एंट्री ना म्हणून. तर फुडें कितें? फुडें आमी एका टेनंटेड जे कितें लिगली आसा पळय आमची जे आतांची नांवां आसा ती सगळीं कशें आज्याच्या पणज्याच्या नांवान आसा. 114 टेनंटेड जी सगळ्यांची नांवां आसा पळय आज्या पणज्यांच्या नांवान आहा. सो ते सगळे जाण वयर पावलेले आहा, ते हांगासर ना. आनी हे तेंची नांवां तो एकलो म्हणटा हें नांव मरे असो यो म्हणटा, एका खंयसून हाडून वयरसून हाडपाचो. तेजे आतां चेडे आहा, भुरगे आसा, नातवंड आसा. आमी म्हण नातू कोण तेजे चेडे म्हण कोण सुनो म्हण ते रिलेटीव ते हांगासर आसा न्हू, तेंच्यांनी येवन हांगासर झाडां लायिल्लेली आसा आमी, फॅमिली जी फॅमिली आसा पळय त्या पद्दतीन. तर आतां तुमची पंचायत आहा, कारापूर सारवण पंचायत आहा, तुमकां दिसना जेन्ना वर्ल्ड एनवायरमेंट डे मनयता त्या टायमार तुमच्या पंचायतीन एक्चुअली हो इनिशिएटीव घेवपाक जाय आसलो, पूण आयज तुमी इनिशिएटीव घेता, तर कशें कितें? पंचायत आमच्या 50वा दीस आसलो पळय तेन्ना 5 मेंबर सगळे मेले कळ्ळें. सो आनीक तेंचे कडसून आमकां अपेक्षा ना, हे तुमी पळयला तेंकां दिसता तेंचे दहन केल्लेलें आसा पंच, सो तेंचे कडसून आनीक अपेक्षा दवरी सारकें कांय उरलेलें ना. 7 पंचांक आमी होलपल्ले आहा, जे 4 पंच आमच्या आहा ते आमच्या आहा. हय, आमचं जे कोण आमच्या सपोर्टींग आहा पळय ते आमच्या कडेन येयल्लेले आहा झाडां लावपाक. 5 मेंबर आसा आमची.